चैत्र महिन्याची पहिली तारीख म्हणजे गुढीपाडवा। हांव गोंयकारांक सबंद म्हाज्या फ्रेंडांक आनी तेंच्या फॅमिली आयच्या दिसाची मुनीत परबी दिता। तुमकां खबर आसा आमचो चैत्र म्हयनो आसा तो आमकां हिंदू मेल्यारूय ह्या तिथी प्रमाणे आमकां काम करूंक जाय आनी जितो जल्माक येयल्यारूय आमकां ह्या तिथी प्रमाणे काम करूंक जाय। पूण आमी वापरतात तो कसलो इंग्लीश वापरतात आमी, ह्या हेजे कडेन आमचें लक्षच आसना। हे म्हयने जर आमकां म्हण म्हटलें न्हू चैत्र वैशाख ज्येश्ठ आषाढ अशें म्हण म्हटलें न्हू आमकां ती अडखळूंक जाता। पण आमी जानेवारी फेब्रुवारी फास्ट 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 म्हणटा, असल्यो ह्यो गजाली आसा। म्हणून आमच्या धर्माचे हिंदू धर्माचे सनातनाचे चैत्र म्हयनो हो आयच्यान चालू जाता आनी तुमकां सगळ्यांक आरोग्य बरें मेळोनी, देवान तुमच्या घरान भरभराट करूनी, आयच्या दिसाक तुमी नवे दुकानाचें इनॉग्रेशन करता, गाडी तुमी नवी घेता, बरे देवळांनी म्हणून वयतात, अशे खुबशे आयच्या दिसाक पाडव्या दिसाक सगळे लोक आपल्या हेका लागून करता। आनी जेन्ना लग्नाक आमी जी तिथी काडटा ती ह्याच म्हयन्या पासून म्हणजे आमचे मराठीचे जो म्हयनो आसा त्या म्हयन्या प्रमाणे आमी तिथी बिथी काडून मेल्ल्याची तिथी जावं हेचे शुभ कार्य जे आमी कितें करता ते आमी आयच्यान आमचे चालू जातले आनी लोकांक ह्या चैत्र म्हयन्या पासून जी आतां तुमकां भरभराट जावंक जाय, तुमकां आरोग्य जाय, तुमच्या पयशांची म्हणून तुमच्या आरोग्याक म्हणनाका, तुमच्या कसल्या कामाक म्हणनाका, तुमच्या जॉबाक म्हणनाका, सगळे ह्या हेतून लागून तुमकां हांव म्हाज्या सवेरे ट्रस्ट बॉम्बे आनी गोवा आनी म्हाज्या फॅमिली कडसून तुमकां हुनहुनीत परबी दिता। देवान तुमची अशीच भरभराट करूं, सदांच तुमचो आमकां आशिर्वाद आसता, तसो आमचोय बी तुमकां आशिर्वाद। देव बरी करूं।